नमस्कार, हांव सुचित्रा येशणे. विश्व कोंकणी केंद्राचे यूट्यूब वाहिनीन प्रसार जेवचे सायबर सुरक्षा कार्यक्रमाचे 5चे उपाख्यानाक तुमक सर्वांक स्वागत. आजी आम्ही डीप फेक विषयारी उलयत आसची आनी आमगेल संगात भासा भास्कर आयल्यांची प्रसिद्ध सायबर सिक्युरिटी एक्सपर्ट डॉक्टर अनंत प्रभू हानी. डॉक्टर अनंत, तुमकां आयच्या उपाख्यानात स्वागत. आत्ता जी आम्ही पळोवच्या गेल्यारी मस्त चर्चेंत आसचे तसले एक विवादात्मक जावन आशिल्ले एक विषय म्हळ्यार डीप फेक. हाचे विशय जनान आयकला शिवाय तांकां हाजी माहिती समना आनी हें कसलें म्हणून तांकां एक समजना हाजे विशयार. आतां हे पयलो प्रश्न कसो म्हळ्यार हे डीप फेक म्हळ्यार कसलें? ओके, सो डीप फेक म्हळ्यार त्या वर्डाचे आमी पळयतना आमकां कळटा तातूंत दोन वर्ड्स आसा, डीप आनी फेक. डीप म्हळ्यार डीप लर्निंग ಅದಕ್ಕೆ ಆಯಿಲ್ ವರ್ಡ್ ಅಂತ. ಫೇಕ್ ವಿ ಆಲ್ ನೋ ಫೇಕ್ ಮಾಡಕ್ಕೆ ಅಸನ ಮಾಡ್. ಸೊ ಡೀಪ್ ಲರ್ನಿಂಗ್ ಅದಕ್ಕೆ ಆಯಿಲ್ ಫೇಕ್ ಹಾಕಮಿ ಡೀಪ್ ಫೇಕ್ ಮಾಡ್ಚು. ಬಟ್ ಕ್ವೆಶ್ಚನ್ ಆನ್ಸರ್ ಕೊರ್ಚ್ ಪಶ್ ಪೂಡೆ ಐ ವಾಂಟ್ ಟು ಟೆಲ್ ಯು म्हळ्यार हांव स्कूल आसतना सायबर सेंटर वता आशिल्लो. ते सायबर वतना मस्त वेबसायट्स आमी ब्राउज करता आशिल्ले. ब्राउज करतना आमकां एक पॉपअप्स येता आशिल्ले. त्या पॉपअप्सांत कशें आशिल्लें म्हळ्यार आमगेले बॉलिवूड एक्ट्रेसेस फेस बॉडी कॉन की विंगड फॉरेन चले ते तसले एक पॉपअप्स येवन ते मेसेज येता आशिल्ले असल वेबसाइट्स तुमकां विजिट करपाक जाय, क्लिक कराची म्हणून. आमी पुरो ते इमिडिएटली क्लोज करचे आशिल्ले विंडो. इथे म्हळ्यार भिवन या कितें ओपन केल्यार कसं जत्तलें म्हणून. बट द कॉमन वर्ड इट वॉज युज्ड इज पिक्चर मॉर्फिंग. बट लोकल्स एक टर्म यूज करता आशिल्ले फोटोशॉप. सो कसं असलें ते रियल नाही रे, ते फोटोशॉप. सो थंय देखून इवॉल्व जालें ते फेस स्वॅप म्हणून एक ऍप आयलें. तातूंत कोणालकी बॉडीक तुम्ही तुमगेल फोटो अपलोड केल्यार तुमगेल तोंड वचून ते फिक्स जाता आशिल्लें. ते देखून स्टार्ट जालें. सो 2014 अंतू इयन गुडफेलो म्हणून एकल्यान रिसर्च केलें जनरेटिव्ह एडवर्सेरियल नेटवर्क म्हणून. तंतू आम्ही डेटा सेट दिवक. आता फॉर एक्झाम्पल मी गेले फोटोज एक 100 फोटोज एक डेटा सेट जावन दिल्यार हांवें ते 100 फोटोज दाखोवन दे कुड क्रिएट अ व्हिडिओ. फॉर एक्झाम्पल हांव मुवीज मस्त पळयना, बट द लास्ट मूवी दॅट आय वॉच वॉज कबीर सिंग. हे कबीर सिंग सिनेमा पळयतना म्हाका कशें जल कसं म्हळ्यार ते शाहिद कपुरा बदला हांव वचका आशिल्लें ते फिल्मान. तूं म्हणून आय गॉट दॅट थॉट. ताका हांव कशें केल्लें एक डीप फेक वेबसाइट वचून ते मिगेल फोटो घाल्ले. आय वेटेड फॉर 15 सेकंड्स. 15 सेकंड भितर इन्स्टेड ऑफ शाहिद कपूर इट वॉज मी. म्हाका मस्त खूश जालें तें पळोवन. हांव कशें केलें ते व्हिडिओ काडून मिगेल फ्रेंड्सा पुरो फॉरवर्ड केलें. तांकां पुरो शॉक. म्हळ्यार दे थॉट दॅट इट इज एक्चुअली हांव ते सीन केला ते क्रिएट केला म्हणून. ನೀನು ಯಾವಾಗ ಮರಿ ಈ ತರ ಫಿಲ್ಮ್ ಆಕ್ಟಿಂಗ್ ಎಲ್ಲ ಮಾಡಿದ್ದು म्हणून. Then I had to tell them that this is not me, it is deep fake. So basically if I have to tell you in very simple words, deep fakes is a synthetic data. The real nahi, natural nahi te generated data. So tantu kasa koretu malari with the photo we can generate one video. Like I mean mast careful dauka, especially social media antu फोटोज पुरो अपलोड मस्त जन आता कसं करता म्हळ्यार पुढे काळात तू आता एक फोटो काडका जाल्यार ते तुम्ही कॅमेरा रील घालका आशिल्ले त्या रील तू एक 24 की 30 की डिपेंडिंग अपॉन साइज ऑफ द रील तितले फोटो काडू जाता आशिल्ले. सो कॉशियसली जुडिशियसली फोटोज काडता आशिल्ले. आता आमगेले 512 GB फोन्स आसा, कितले जेवका तितले फोटोज काडता. ओके काढा तुम्ही, बट काढून ताजे फोटो तुम्ही अपलोड करता आसात. दीज फोटोज कॅन बी युज्ड अगेन्स्ट यू फॉर क्रिएटिंग सच व्हिडिओ. म्हणून तुम्ही सांगचे आम्ही आता खंयच्याय एक सोशल मीडिया प्लॅटफॉर्मार व्हॉट्सअप गी, फेसबुक गी, इंस्टाग्राम गी खंय जाल्यार आमगेले एक फोटो घालतना जाग्रतेर घालका म्हणून म्हणचे. वय आम्ही फोटो घालतना 2-3 स्टेप्स आम्ही उडगास दवरका. नंबर 1 दूर दाखवून काढलेले फोटोज घालका. केन्ना इता म्हळ्यार तुम्ही लगीं दाखवून काढलेले फोटो घालारी ते जनरेटिव्ह एडवर्सेरियल नेटवर्क हांव तुमकां सांगिल्लें. डीप फेक इज द कॉमन वर्ड, बट एक्चुअली ते जनरेटिव्ह एडवर्सेरियल नेटवर्क म्हणून. तंतू दोन्ही असतं, एक जनरेटर आणि एक डिस्क्रिमिनेटर म्हणून. सो जनरेटर कसं करतं म्हळ्यार तो त्या फोटोज दाखोवन एक व्हिडिओ क्रिएट करता जनरेटर. डिस्क्रिमिनेटर कसं करता म्हळ्यार तो सांगता ना या व्हिडिओ समना
अपास बेटर करी म्हणून. सो जनरेटर अपास फाईन ट्यून करून अनेक व्हिडिओ करता. सो डिस्क्रिमिनेटर सांग ना नाही समना म्हणून. मोर दॅन 100-200 टाइम्स इट्स अ वॉर बिटवीन जनरेटर अँड डिस्क्रिमिनेटर. आणि त्या कोण लास्ट डिस्क्रिमिनेटर सांगता ओके आता तुगेले करेक्ट आयला एक व्हिडिओ. सो दॅट इज द फायनल आउटकम आमका डीप फेक फिल्टर जाऊन चांग रीतीरी एक्झॅक्टली एक पटी जाऊचे नाही तर बट आमगेल प्रोसेसर 2 GHz 3 GHz प्रोसेसर आम त्या कितले पट जल्लामुळे आम कळना इथं मला तितलं फास्ट जातं बॅकग्राऊंड आणतो. बट बेसिकली सांगका जाल्यार एक व्हिडिओ करका जाल्यार एक 200-300 पटी त्यांनी त्या जनरेटर डिस्क्रिमिनेटर डिबेट टाइप जाऊन लास्ट आमके जुगलबंदी एक्झॅक्टली. सो तशी जत्तरी नेक्स्ट कसं करताच म्हणारे वी हॅव टू अंडरस्टँड एक फर्स्ट दूर दाखवून कळल फोटो. सेकंड फोटो आम्ही एक आमगेल बायोमेट्रिक्स दाखोवच्या नज्जा म्हणा मस्त जन कसं करताची सायडार अबिला गेल मात्यारे कोंबू दवरची तशी अशी आता आमगेल बॉट दाखयतना बट अदर साइड दे शो इट इथं म्हणारे ते बॉट्टा दाखवून फिंगर प्रिंट कॅप्चर करचे वय जाते इथं म्हणारी आमगेल देश UPI इंतू वर्ल्ड नंबर 1 म्हणून सांगेत. सो तंत एक विलेजेस अंतशील जनांक AEPS आम्ही लास्ट टाइम डिस्कस केला. सो AEPS अंत खाल तुमगेल बॉट्टाचे फिंगर प्रिंट आणि आधार नंबर असल्यारी दुड्ड काढू जाता. सो युजिंग दीज टेक्नॉलॉजीज तर वगी ग्रास्प करू जाता फिंगर प्रिंट. अँड थर्ड आम्ही कसं करका म्हणारी जाऊ तिथल्या हाय रेझोल्युशनर कळल फोटोज अपलोड करू नजा. आता तुम्ही आता एक व्हॉट्सअपान तो एक फोटो पेटयता त्या निमगी तुमका स्टँडर्ड फोटो पेटोका की HD पेटोका म्हणून आम्ही HD अवॉइड करका अपलोड करताना इथं HD केल्यारी हाय क्वालिटी डीप फेक्स क्रिएट करू जाता. सो तुम्ही चिके लो रेझोल्युशन फोटोज अपलोड केल्यारी त्या डीप फेक असेल कष्ट जाता फोटोज करून. आता तुम्ही त्यावेळी सांगलं या फोटो मॉर्फिंग म्हणून या फोटो मॉर्फिंग त्यांनी त्या एक ऍप करतनगी नातल्या ताजी एक सिस्टम करतनगी तांक लाभ कसं आशिल्लो. ओके सो लाभ देर आर मेनी रिझन्स एक ऍप करताना. फर्स्ट कसं म्हणारी लाभ त्यांनी पळयनाच आता एक ऍप करताना त्यांनी कसं करता म्हणारी जाऊ तिथले चड युजर बेस येवची तशी त्यांनी प्लॅन करताचे. आता एक असेल एक ऍप आयिल्लें म्हणून कळसतना स्टुडंट्स मस्त जन त्यांनी ते डाउनलोड करताचे. सो तुम्ही आता खंयचे प्ले स्टोर जो ऍप स्टोर वचून पळयतना तुमकां ते दिसता ಎಷ್ಟು ಡೌನ್ಲೋಡ್ಸ್ ಆಗಿದೆ ಅಂತ तुम्ही ಪಡೆಯುತ್ತಂತ ಕಿತ್ತಲ್ ಡೌನ್ಲೋಡ್ಸ್ ಅಲ್ಲ. ಸೊ ಸ್ವಲ್ಪ ಕೆ ಅಂತ ಅಸ್ತ ಮళ్ళీ ಥೌಸಂಡ್ಸ್ ಸ್ವಲ್ಪ ಮಿಲಿಯನ್ಸ್ ಅಂತ ಅಸ್ತ. ಸೊ ದೇರ್ ಲಾಟ್ ಆಫ್ ಡೌನ್ಲೋಡ್ಸ್ एक पण डाउनलोड जल सत्ताना मस्त डाउनलोड जल सत्ताना दे कॅन स्टार्ट मॉनिटायझिंग म्हळ्यार तुम्ही खंयचे एक ऍप यूज करताना ऍड्स येता असता. सो त्या ऍड्स आईल सत्ताना मॉनिटायझ जलल दुड्डू क्रिएटरा मेळटा. सो क्रिएटर्स अर्न अ लॉट ऑफ मनी. बट फेसबुक इंस्टाग्राम पर त्यांनी कसं करता म्हळ्यार तांकां इल दुडू आणतो ಸ್ವಲ್ಪ अमाउंट त्यांनी कॉन्टेंट अपलोड केला पण तांकां लोट शेअर करताची. सो दॅट इज वाय लॉट ऑफ कॉन्टेंट क्रिएटर्स त्यांनी दुडू करताची. सो आता फॉर एक्झाम्पल फेसबुक मिगेल जाल्यार हांव तांकां एक ऍड घालता आता एक नाईकी शूज ऍड घालता त्या ऍड तांगेला 1 लाख घेतला रे 80,000 हांव दवरता 20,000 आय विल शेअर इट विथ द क्रिएटर्स. सो दिस इज द रिझन वन. सेकंड डेटा इज द न्यू ऑइल. सो तुम्ही आता फोटोज अपलोड करताची तर पूरा फोटो इट इज द प्रोप्रायटरी ऑफ द ऍप henceforth. आम्ही इथं म्हणारे टर्म्स अँड कंडिशन्स आम्ही वज्जिनाची. सो टर्म्स आणि व्हेरी क्लिअर बरयताची एनी फोटो दॅट हॅज बीन अपलोडेड इज द प्रोप्रायटरी ऑफ द ऍप म्हणून. सो तांगेला जस्ट इमॅजिन करा डेटा सेट कितलं डेटा सेट मेळटा. डेटा सेट ಅಂತ कसं करत बिकॉज डेटा इज अ न्यू ऑइल. फॉर एक्झाम्पल आता तांके एक मस्त डेटा सेट मेळ्ळे म्हणल्या की ಸ್ವಲ್ಪ ಜನ ಗೊರೆ ನಾಚಿ त्या डेटा सेट मेळ्ळे. सो त्यांनी ತಂದು ಐಡೆಂಟಿಫೈ करून कोण कोण काळ असाची त्यांनी त्या फेअर अँड लवली क्रीमाक त्या डेटा सेट पेटोयत आणि सांगेत पळय इतल जनांक तुमगेल क्रीमाची आवश्यकता आसा. जो कोणाके पिंपल्स आस जाल्यार त्यांनी त्या डेटा सेट दोन आयडेंटिफाय करू शकता तांकां हाका पिंपल्स आसा हाका रॅशेस आसा ऍक्ने वॉट एव्हर इट इज. सो त्यांनी कसं करत म्हळ्यार त्या कंपनीजांक खंयचे एडाप्लिन क्लिंडामायसिन पुरा करतल कंपनी दे कॅन टेल देम अंक पुरो जाय. सो टार्गेटेड ऍडव्हर्टायझिंग करूक केस नातिलो फॉर एक्झाम्पल. सो दे कॅन टेल हेअर विविंग अशें पुरो हेअर ट्रान्सप्लांट अशें पुरो. सो फोटो दाखवून इट्स लाईक अ गोल्ड माइन. तुम्ही कितले एक्स्ट्रॅक्ट करू शकता तितलं करू शकता. सो दिस इज अ सेकंड रिझन दे कॅन मेक. थर्ड एक ऍप हिट जल म्हणताना
bigger companies will be ready to buy it. So for example Sabir Bhatia म्हण एक इंडियन अमेरिकन तशिलो सो ताणे हॉटमेल केलेले सो ते हिट जल सत्तना मायक्रोसॉफ्ट अंत परचेस केले कितले $1 million दिवन सिमिलरली व्हाट्सएप केलेल कोण की फेसबुक अंत टेक ओवर केले सो दैट वे ऍप करतलका many sources of revenue streams असता and they always look for एक latest कसले एक ऍप केला रे चड डाउनलोड्स जावची साध्यता असता म्हणून तांणी तशें करता. आता एक व्हिडिओ डीप फेका निमित्त केलेले म्हणजल्यारी ते बद ओरिजिनल व्हिडिओ गी नाही असले मॉर्फड व्हिडिओ गी म्हणून कशें पळयत वय ता आजी काय आयची डेट आमकां पुरो जाण वगत आसा मार्च मंथ 2024 आचे सो आजी काय there is no technology which can tell या बदा deep fake की नाही म्हणून I can say 95% accuracy ताई मेळटा की तितलेची but 100% या deep fake जो 100% या original म्हणून सांगच्या टेक्नॉलॉजी आजी ताई येनी सो तज निमित्त कोण कोणाला व्हिडिओज लीक जाला रियल व्हिडिओज ओके प्रायव्हेट व्हिडिओज कोण कोणा लीक जाला तन्नी वरना त्या मिगेल नाही त्या डीप फेक म्हणून नाही सांगता त्यांनी सांगू नो दे प्रोटेक्ट देमसेल्व्स फ्रॉम द सोसायटी आम्ही मस्त पॉलिटिशियन जाले पळयला मस्त सिनेमा जनाले पळयला तांगेले ऍक्च्युअल व्हिडिओ लीक जाला बट त्यांनी कसं सांगला म्हळ्यार ಅದು ನಾನಲ್ಲ ಅದು ಡೀಪ್ ಫೇಕ್ म्हणून सो and even the courts as of now cannot confirm or verify or authenticate the whether deep fake ki original but I think very soon the tools येतले regarding the deep fakes it should not be a problem number 1 and number 2 आता एक व्हिडिओ आम्ही पळयला सतन त्या डीप फेक की नाही म्हणून सांगता जाल्यार फर्स्ट आम्ही त्या ब्लिंक करच पॅटर्न पळोवका सो तन आर्टिफिशियल की नॅचरल म्हणून पळयला सतन कळटा नंबर 1 नंबर 2 शॅडोज एक मनुष्य वता असताना तागेलो ते करेक्ट शॅडोज येतस की ना शॅडो अस की ना सो त्या एक पळयता थर्ड गेट म्हण एक आसा गेट म्हळ्यार वॉकिंग स्टाईल सो तन तो आता एक कोणी जो मिगेल फोटो दाखवून एक डीप फेक व्हिडिओ केल्यार ताणे ताका मिगेल फोटो दाखवून मिगेल वॉकिंग स्टाईल गोतस आसना अनलेस ही हॅज गिवन डेटा सेट ऑफ माय व्हिडिओज देर सो फोटो दाखवून दिताना ते वॉकिंग स्टाईल विंगड आसच्या पर ते पळयतना कळटे आनंद प्रभू नाही चमकता असं म्हणून ते कळट थर्ड फोर्थ आता एक एक अँगल तू त्या व्हिडिओ येताना ते कळतं ಸ್ವಲ್ಪ उलयताना लिपसिंक ऑल दिस सो देर आर बट ऍज आय सेड जनरेटिव्ह ऍडव्हर्सरियल नेटवर्क तंतू डिस्क्रिमिनेटर असं जनरेटर असं त्यांनी अनेकही चढ जुगलबंदी करता गेल्यारी वी कॅन गेट इवन मोर फायनर सिंथेटिक रिझल्ट्स अँड कितली पटी रिझल्ट्स कितले सिंथेटिक जावन येता म्हळ्यार the real की fake म्हणून even the best of the experts are unable to ते डीप फेका निमित्त कसले तसले एक व्हिडिओ गी फोटो गी आईल निमित्त समाजा वैरी आमगे सोसायटी वैर कसं नमनेचे एक प्रभाव असं सी डेफिनेटली आम्ही त्या डीप फेक इथं केल्लेलं आहे म्हणून आम्ही फर्स्ट आयडेंटिफाय करका एनालाइज करका ते केल्लेलं इथं म्हळ्यार आता एक फॉर एक्झाम्पल एक हॉलिवूड मूवी जो बॉलिवूड मूवी त्यांनी एक खंयची एक लायक जाग्यार वचून एक व्हिडिओ रेकॉर्डिंग करून येता त्यांनी शूटिंग करून येताची मागशी येताना ते प्रोसेसिंग करताना एडिटिंग करताना ताका कळटा ते एक शूट एक समजाय न्ही आता 5 ते वचून ते रेकॉर्ड करून येवचे इट मेक्स नो सेन्स सो त्यांनी कसं करता म्हळ्यार स्टुडिओन तूच बैसून ते सीन रिक्रिएट करताचे सो ताजी कितें केलेलें एक लायक टेक्नॉलॉजी फॉर एडिटिंग अँड फॉर अदर पर्पजेस बट आता हन्नी कसं करता असायचे आता इलेक्शन जायला आम्ही आता ओपन केलं जाता मोदीजीला आणि राहुल गांधीजीला व्हिडिओज येतं सांगता त्यांनी संगणातील व्हिडिओज येतच कितली व्हिडिओज पळयला एक लीडर अनेक पार्टीक वोट घाली म्हणून तो सांगता अँड डीप फेक्स आर नॉट ओनली व्हिडिओज इट इज ऑल्सो ऑडिओ आता पयर एक सिनारिओ जाल्ला एक ऑफिसान तू तो एम्प्लॉईक बॉसाला एक मेसेज येता आम्ही लास्ट टाइम त्या स्पूफिंगा विषयी पळयला सो बॉसाल नंबर दाखवून एक मेसेज येता कसं म्हळ्यार ह्या एक अकाउंटाक 5,000 रुपये घाली म्हणून येता तदना एम्प्लॉई सांगता बॉस तुम्ही म्हाका इन पर्सन सांगयाच ते हांव करता म्हणून तन बॉस सांगता ना हांव ऑफिसान ना हांव एक काम करता हांव झूम कॉलार येता आनी एक 2-3 तुगेले स्टाफ जावक जाल्यार जॉईन जा म्हणून सांग
ओपनली सांगता म्हण हक्क कॉन्फिडन्स येता म्हळ्यार स्टाफ आके यो म्हणल्यार तो झूम कॉल एक मिटींग स्केड्यूल करून बॉस येता झूम मारी येवन उलयता आसतना 5,000 घाली 5,000 न्ही ते मिस्टेक जाल्ले एक्चुअली तू 45,000 घाल का ऑल ऑफ यू टेक नोट ते 45 मागीर त्या अकाउंटात दाखोवन डिडक्ट करा पुरो जण येस म्हणटा कट करता तो ट्रान्सफर करून सोडता बट एक्चुअली दॅट वॉज नॉट द बॉस एट ऑल It was a deep fake video that was played by the cyber criminal pretending to be the boss. So touch ki tar mein mast careful aske, especially video calls etana, it might not be the real person, it can be the deep fake. असल पुरा डीप फेक व्हिडिओज येताना कानुनात्मक जावन आम्ही कशी रक्षण घेवेत म्हणजे हाऊ डज लॉ प्रोटेक्ट अस डेफिनेटली IT ऍक्ट प्रकार ऑल दीज आर इलिगल अच्छी तंतु IPCS IT ऍक्ट आसात BNS आणि BNSS म्हणून 9 लॉज आयला इंडियान भारतीय न्याय समिती म्हणून सो द न्यूअर लॉज ऑल ऑफ देम टेक केअर ऑफ ऑल डीप फेक्स बट प्रॉब्लेम कसं गोचो इट्स नॉट अबाउट लॉ म्हळ्यार फॉर एक्झाम्पल आता तू मेगेल डीप फेक व्हिडिओ केल म्हणल्यार आता तू कंप्लेंट दिल्ले पोलिसान आयडेंटिफाय केल्ले तर तू म्हणू तुका जेला घालता ताणे दॅट्स नॉट द पॉइंट कसं म्हणा तू त्या व्हिडिओ केल सत्तना ते व्हायरल जातना ज नमगताची एक पट नमगून जाता रे त्या नाही त्या फट्टी त्या फेक त्या म्हणून तुम्ही त्या काउंटर दिवचे पळय त्या नमगील तितले तुम काउंटर दिवचे जायना सो वन्स अ डेंट इज डन the dent is forever permanent so तशें आसतना आमी मस्त केअरफुल जावन आसता इता म्हळ्यार आतां एक मेसेज व्हायरल जावंक जाल्यार इट डजंट टेक टाइम एट ऑल सेकंड्स भितर ते व्हायरल जावन वता मागीर तुमकां ते काउंटर करूं जायना त्या देखून आमी जावं तितले आमगेले फोटोज शेअर करतना कॉशियसली शेअर करता अपलोड करतना डीप इंतू आम्ही डीप इंतू कसं करता म्हळ्यार हाय रेझोल्युशन आशिल्ले फोटो घालता डीप इंतू तसं फोटोज देखून घाल नाकाची दूर देखून काढायला फोटो घालायची ना मिगेले फ्रेंड लिस्टाच्या मात्र दिसत नव्हता म्हणून आज फ्रेंड आशिल्ले पाय एनिमी जावचे चान्सेस आसा ताणेची ताजे स्क्रीनशॉट आता पुण्यान व्हॉट्सॲपात डीपी स्क्रीनशॉट काढू जायना पुरो जनाक रिक्वेस्ट कसं म्हळ्यार जाऊ तितले तुमगेले व्हॉट्सॲप अपडेट करायची अपडेट केला तुम्ही कोणाले फोटो पळयाचे व्हॉट्सॲपान तो त्या तुमकां ताजे स्क्रीनशॉट काढू जायना फोटोचे तशें म्हणून पाय अनेकल्यान कसं करेत म्हळ्यार अनेक फोन दवर न्हू ताजे फोटो काडयत ना सो स्क्रीनशॉट काढू जायनातले रे फोटो काढू जाता का सो ताजे कितें आमी जाऊ तितले अवॉइड करता आता या डीप फेक म्हळ्यार एक आयडेंटिटी थेफ्ट म्हणून जायना वय 100% इट इज एन आयडेंटिटी थेफ्ट इता म्हळ्यार consensual deep fake videos very few असताले 99% of the videos are non-consensual हाचे कसले लिमिटेशन्स आसगी डीप फेकाचे लिमिटेशन्स म्हणून काय ना कसं जातस म्हळ्यार हे आनी काही एक्सपॅन्ड जातस आनी काही त्याची टेक्नॉलॉजी चड जातस हांव सांगिल्लें म्हण की डिटेक्ट करूं जायनातील म्हण येतस ऑडियो कितले चंद जावन येतस म्हळ्यार तुमी आतां युट्यूबा वचून ते रब ने बना दी जोड़ी फिल्म तंतु होले होले हो जाएगा प्यार म्हण एक भारी चंद पद आई थिंक सुखविंदर सिंगान की कोण की मळल ते पद तुम्ही होले होले हो जाएगा प्यार मोहम्मद रफी म्हणून घालायचे तुम मोहम्मद रफीन कसं ब्युटिफुल म्हणून आम्ही गेला ना पयरी ऐकूच करायला आन सांगत या ऐकनी रफील पद बिकॉज इवन ही कॅनॉट टेल दॅट इट इज नॉट मोहम्मद रफी जी सो इट इज सो रियल अँड तंतु नमनमने आता क्रिएट करू जाता केकेल मस्त सॉंग्स येतस केके इज नो मोर इन दिस वर्ल्ड तागेल सॉंग्स येतस नमनमने व्हिडिओज येतस मेल्ला लांगेल व्हिडिओज येतस आता एक नव एक टेक्नॉलॉजी सूर केला ताणी कसं करता असं म्हळ्यार आता एकल्याल बायल मेल्ली म्हणल्याक आता फुल ಸ್ವಲ್ಪ दीस अपसेट जाता तो बायल मेल्ली म्हणून नव्या मागीर समजतलो तो बट एटलीस्ट फॉर सम टाइम विल बी अपसेट ड्युरिंग दॅट फेज तक्का व्हिडिओज येवत तशी तिगेल व्हिडिओ कॉल येवत तशी technology so she is not there but तिगेल व्हिडिओ कॉल येता और तिगेला उलयता आसतना ताके कसके कम्फर्ट जाता but that is more distressing म्हणून दिसता म्हाका डिपेंड्स म्हळ्यार कशी तुमी ते घेताची म्हणून आता लास्ट ताणे एक व्हिडिओ केल्ले एक सांदू मेल्ली कोणालकी बट ताणी तिगेल ते व्हिडिओ दाखयताना पळय म्हाका भारी खूश जालें म्हळ्यार पळोवन ओ ती आसा म्हणून सो दॅट वे इट कॅन बी युज्ड फॉर पॉझिटिव्ह एज वेल एज आता डीप फेर सॉफ्टवेअर फ्री वय यो इट इज फ्री सो तंत एक पुरो जनाक ऍक्सेस करता जाल्यार फॉर एग्जाम्पल
तुम्ही आता गुगल अवचाचे गुगल अवचून तुम्ही बरयताचे ताज महल म्हणून बरयताचे ताज महल बरयतना तुमकां ताज महल एक चंद फोटो येता बट म्हाका कसो फोटो जाय म्हळ्यार अ टायगर स्टँडिंग नेक्स्ट टू ताज महल फेसिंग हिस बॅक म्हणून हांव गुगलार घाल्यार म्हाका ते फोटो येना इथं म्हळ्यार टायगर ते ताज महलाला ना बट इमॅजिन माय ड्रीम टायगर स्टँडिंग नेक्स्ट टू ताज महल फेसिंग हिस बॅक वेन इट इज स्नोईंग म्हणून हांव बरयला रे एक डॅल ई म्हणून एक प्रोजेक्ट आसा डीप फेकाचे प्रोजेक्ट डॅल ई म्हणून ओपन एआय फाउंडेशन आले ओपन टू एवरीबडी एनीबडी कॅन ऍक्सेस तुम्ही तंत घाल्याची in 5 seconds it will generate that image and it's so surprising म्हणजे ते इमेज पळयतना it looks 100% रियल त्यांनी आता एक नव प्रोजेक्ट सुरू केला सोरा म्हणून पुण्यानं त्या आजी एकताय त्यांनी जनादीनी त्या ऍक्सेस करूक सोरा म्हणून बट यू कॅन चेक इट SORA सोरांतू तुम्ही कसले टेक्स्ट बरयला रे इट जनरेट्स अ व्हिडिओ आउट ऑफ इट आता कोणी बरेल म्हणल्यार अनंत प्रभू standing near the swimming pool, jumping into the water, coming out. Kasale and beyond that also, it generates. It's very, very dangerous. Right. So this is the level deep fake has currently reached. SORA. The latest update kasa naman migala it's SORA. Atya pro crime nahi hai. 100%. These are all offenses. Cyber crime amgela India antu ek laws Information Technology Act म्हणून based on that it is a crime but problem कसे जात म्हळ्यार मस्त जन तंक सायबर क्राईम कसं म्हणू गोत इथं म्हळ्यार तुम्ही स्कूल सिलेबस पळयाचे PU सिलेबस पळयाचे unnecessary things कोण हांग घेवन कोणा मारल्या कोणा कसं केल्ल्या all those things they are studying it's okay I don't say it's totally unnecessary but violence कसं शिकतायची what we should be learning is the glory of India that time only you will start loving India तुम्ही एक 3-4 नेगेटिव्ह इव्हेंट्सचा विषय पुरा उलयता गेला रे तर त्याच्या मी my forefathers were so weak and timid or what that way that is one part second relevant कसं त्या शिक्का आम्ही आता relevant कसं असं about Information Technology Act unfortunately कंचे सिलेबस आणतो त्या ना CBSE कंची स्कूल आणतो काही शिकत असायची तर आम्ही आता कसं केलं म्हणाले सायबर सेफ कॅम्पस म्हणून एक प्रोग्राम करून जाऊ तिथले स्कूल्स आणतो आज अवेअरनेस करताय बट वन्स अ पर्सन नोस असला व्हिडिओ केला रे हांव 7 वर्ष जेला भितर वच्चे पुरो 10 लाख फाईन आस म्हाका और बोथ देन they will be cautious otherwise they think कोणी कोरेत कुशाल नंबर 1 and number 2 आता इलेक्शन टाइम तुमकां असल व्हिडिओ खेजो आयला रे मिगेले फोन नंबर ಅದಕ್ಕೆ ನೈಲ್ ಬೊಣ್ಲಾಕ तुम्ही हे जो अनेकला फॉरवर्ड केला रे as per the Madras High Court ruling forwarding is endorsing so how एजेला होता तो एजेला होता so फॉरवर्ड करताना मस्त केअरफुल जाऊन असं काम आहे इथं मला डायरेक्ट कोण की पेटेल एक 10 ग्रुप पेटेत नो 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 डोंट सेंड इट बिकॉज इवन यू विल बी अ पार्ट ऑफ इट इतले वेळू डीप फेक विषयारी माहिती दिले डॉक्टर अनंत प्रभू हांका धन्यवाद सांगता धन्यवाद डॉक्टर नमस्ते तशीची आमगेल सर्व वीक्षकांक हांव धन्यवाद सांगून सर्वांक देव बरें करूं म्हण मागता